We are grateful to our sponsors, Mr. Michael D'Souza and Family, Dubai, Mr. Frederick Montero and Family, Dubai, Kotikar, Mangalore, Ms. Andrea and Mr. Santosh Sikwera, Kankanadi, Mangalore, Mr. Alvin Rodriguez, CA, Mangalore, Mr. and Mrs. Leo Lavina Rodriguez, Abu Dhabi, Mr. Alron Rodriguez, RM Asset Management, Mangalore. नमस्कार। नवो नाटक आणि पंगड नो पंगड असा कलाराधन पांगळा, नाटक असा एकलो स्पूत आणि नाटक असं मुखेली आणि नाटक बरेला वॉल्स्टन डेसा पांगळा, निर्देशन दिला गणेशराव येल्लूर। सदांचे बरे आमचे तीर्थदार असात आणि एकलो सैरो वरेणार जाऊन आमच्या मध्ये असा फादर रॉनी सरावो बळकुंजे आता मंगळूर। ते एक बरे लेखक फाटल्या सबार वर्षांत जावन कोंकणीच्या सबार पत्रांनी त्यांनी बरयला, धार्मीक आणि सामाजिक गजली ते बरयतात। सा जुजे सेमिनरीचे प्राध्यापक ते असात। संतालागी संवाद हे कार्य दायज वाल्डाचेर तांच्या मुखेलपणाकार चल्ला। एक बरे उलोवपी, एक बरे प्रसंगदार, एक बरे चिंतपी, सांगतास बरे बरोवपी। आमच्या समाजेक तांणी तांच्या बरपाने उजवाड दिला आणि ते फमाज झाल्यात। तांकां हांव तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन बरे येवकार मागतां। फादर रॉनी तुमकां बरे येवकार। आतां नाटक सुरवात जाता एकलो स्पूत।
सुशीला तू हंगा आसा गे भांगराळा जन्म दिसाचे उल्लास तुका लांबजिये लांबजियोची गरज ना आमी दोगांय मोगान संतोशान समाधानेन जियेव्या अशें म्हजे मागणें हांव मिस्टर पिरेरा ह्या कुटुंबाचो वडील तूं म्हजी मोगाळ पतीण एका कुटुंबांत पोती आनी पोतीण दोगां बळवंत कांबो आसले बरी तांतू एक कांबो कुसकाल्यार मुखार चिंतूंकच कश्ट जाले सुरू जालें तुजें तूं वेगी बोगना आनी भरताय बा हांवें सांगल्ल्यान सूख आसा कितें आळे मा ते कांबे दुकान तेंबे तो रसनार एकलो जाना बोक्सी म्हाका म्हज्या कुशीच्या भुरगे आज तुज्या भांगराळा जल्मा दिसा ही सक्कड सेंटिमेंटा कित्याक आणि भितर सोंदरांत मांडा सोतलां म्हाका आनी तुका तिस्स केक दोगांय सांगता मेळून बरी कन कातरया ते सारके पयलो देवाक जावं मान आनी होगळप आळे आलतारीर आमी येदोळस फुलां दवरल्यात ताका आमी अर्घां दिवया करेन्स तें खरी जस सुशिला आज तुज्या जल्मा दिसाक अजाप दिवंक तशें आमच्या पुता प्रकाशान भे करिता न्हू केक काडता म्हळ्या कशें जालें ती केला केंगी कितें तरी आज तुजो पन्नास न्हे आबाबा बापायक आनी पुताक एक म्हजे वयर कितलो एक मोग बाबा मम्मा हॅपी बर्थडे हाय लोयगी पुता पळय सुशिला आमच्या एकल्यास पुताक आवय बापा वयर कितलो मोग आनी हुस्को त्या शिवाय आजचो जन्मा दिवस बरो करूंक अजाप तशें अपुरबायची केक हाडून आयला केक बायलान पळोवंक मात सोबीत न्हय भितारी बारी गोड गोड आसतली करेन्स हांव आनी तूं बागी म्हज्या किसोड तूं बगी तुज्या जल्मा दिसाक कितले अपुरबाय केक ओके ही बाटली कित्या आज तुका पन्नास ते मम्मा तुवें तशें उलोवंक नजो हॅपी बर्थडे मम्मा हाडले केक कातर केक हांव कातरची ना कातरची न्हय वण्णा हांव कातरता हॅपी बर्थडे टू यू तुका खालें पिशो लागलाय रे वय म्हाका पिशे वय हांव पिसो तुमी मात भाग्यवंता असो एकलो पूत असो एकलोच पूत आम्ही सुनय सगळो संसार जाणा बियाक न्हय तर बाटाक म्हण तुका आम्ही पोसला रे तांतून कितें नवाज जालें भुरग्यां पोसो तुमचो कायदो तुका जालां तरी कितें रे काजारां सयत वायन पियोंक पाटी करचो तूं आतां बाटली आनी पियेताय मू सुशिला आज तुजो जल्मा दीस भांगराळो जल्मा दीस भांगराळ्या अक्षरांनी बरोवन दवरिजे तसलो दीस पळय तुज्या भांगराळ्या पुताचे अवतार आम्ही आमचे भांगराणी आस म्हण चिंतून पसरल्या पुताचो वेस तशे विषय केया भंगार आनी आस्त म्हाका जाय जाल्ले तेंच भंगार आनी आस्त भंगार आनी आस्त म्हळ्यार तूं आमच्या भांगराणी आस्तींत वांटो विसारताय तुमचो आमचो भांगराणी आस्त एकलोच पूत म्हूण तुका आमी पसून शिकप दिवन व्हड केला रे त्या शिवाय आमकां आसची एक एकऱ्याची सुवात ती आमच्या नंतर तुकाच रे आ ते म्हाकाच म्हणून हांव जाणा तर आनी हांवें कितली वर्सां राखा जाय म्हाका जायना राखो म्हाका बिजनेस इनवेस्टमेंट पयशे जायचे तुमी मरता म्हणजे राखूंक म्हज्यान जायना सांगा म्हजो वांटो म्हाका केदळा दितात तुका जाला तरी कितें रे देवा पोरा जिता न्हय
तुका जर अशी आलोचना असली तर मोगान तुझ्या पप्पा लागी उलयतोय ने असे पियोन विसरजे म्हणून कसलं गरज हाँ पियता आ सोडस पियता पियल्यार मजस दुसरी पियल्यार मजस दुसरी आम्ही तुझे आवय बापूय रे आमच्या उतार प्रायर आमचो पूत आमका पळयतलो आणि आम्ही कष्टानी केली आस्तुबोधीक सांभाळतलो म्हणून आम्ही चिंतले रे उदकान आमसाण दुल्ल्या बरी झाले मरे तू आमच्या आठे विटे जाणाय पप्पा तुमचे आटे विटे वळवळे कळवळे म्हाका गोरज ना मुझे वळवळे तुम्ही समजता ते हांव कितें चिंतता कितें सपनता म्हणून तुम्ही जाणात गी तुझे आटे विटे पुता आज मुझो जल्मदीस ते भांगरळो जल्मदीस तुझ्या आवयक उल्हास पटयजे तिका अर्ग समाधान करीजे म्हणल्यार सुवाई तुझ्या आवयक मेलसो तुझ्या जिनयेंत वो एकत दीस आणि तू वांटो जाय जागो जाय म्हणून झगडताय सुशिला तू काला गळगळताय अळे हांव तुझो घोव आजून जिवंत आसा आज सकाळी हांव आणि तू इगर्जेक वचून आमच्या रस्नाराक आम्ही आर्गां दिली मोरयेक आम्ही फुलां अर्पिली जन्मा दीस आचरण करचो असोत ही केक पहिलो आडंबर केक आणि कितें कितें कोणी हाडयेत कोणी दिवयेत कोणी कतर येत हॅलो हांवें मम्माक म्हणून हाडली तिने कतरू नाकारले हांवें कतरता म्हणले तंतु मुझी काय सुख असा असल्यार आय डोंट केअर प्रकाश तू तुझी उतरां आणि प्रायची घड मिरवून उलोवन असाय अळे जल्म दिल्ली आवय बापूय तुझे पोषण करून शिकप दिवन तुका एका पावंडाक पावयली ती रसनाराक समान रे आणि तू त्या रसनाराक आणि जल्म दिल्ल्या आवय बापायक विरोध होताय म्हणले चिंतून पळय पप्पा तुका मुझे एक सवाल तुका समाजांत आणि इगोरजीन बरें नाव आसा समाजांत तू समाज सेवक इगोरजीन तू देवासो सेवक तुमच्या रेस्पेरा वळार देवासो मणयारी ती भुरग्याक जल्म दितले आणि कितेंय उणेपण जायनासतना ताका वाडयतले म्हणून पवित्र पुस्तकाची उतरां वाचून सांगता पप्पा हे तू आयकलाय मू हाका तू काबूल आसाय म्हणून बस दिलाय मू ही ही देवनिंदा देवनिंदा हांव खंय देवनिंदा उलयलो हांव देवाच्या उतरांनी उलयलो म्हाका बऱ्यान वाडोवंक आसा म्हाका बिजनेस करूंक आसा सांग म्हजो वांटो म्हाका केदळ दिताय तीन हांव तर ही नाही तर मुझी वाट हांव पळयतलो मागीर म्हाका सुरसूर नाकाय पुता तिक्के सोसनीक आयकाण गे तुवें विसरल्या तक्षण दिवंक कितें ती केळची वस्ते तशें जायना पुता तुज्या पाप्पाक चिंतूंक गेल्लो वेळ दी सुशिला ते तुजे चिंताप म्हाका चिंतूंक वेळाची गरज ना हांवें येदोळस चिंतून ना म्हणा आणि आज फाल्यां आणि परवा ना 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 मम्मा आयकलाय मू ना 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 म्हाकाय नाका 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 मुखार कितें घडा तर ताका तुमीच कारण गड्द झालो रे आम्ही गटार एका हाडल्यांत जिवन आसले हांव आमच्या पुताक बरें शिकप मेळाचे ताणें आधुनीक रितीन जिवंक शिकाचे म्हणल्या एका उद्देशान आम्ही गट सोडून ह्या गांवांत येवन ह्या जाग्यार घर बांदून रावल्या हांव पुताक बरें शिकप दिलें ताका एक पुढाराक पावयलें
आणि आज जावयेत म्हाका सुरू सोरो बिडी पिडा सिगरेट असली कसली सवय नसल्यारी हे सकोड सवयो आमच्या पुताक खंय धावन आयले म्हूण म्हाका समजना. आम्ही खंय चुकल्या म्हूण म्हाका कळना. सुशिला, त्या दीस तुवें आमकां भुरगोसो नाका म्हणलें तर बरें आसलें. कितें थंड न्हिदला ही गजल कितें? आज काल हर एक राती तुमगे ताळो आयकता. गजल खंयसर पावली? हांवें तुका थोडे इशारे दिल्ले. तुका जाग्याचो वांटो मेळटा म्हणसर बिजनेस करूंक आनी पयशे करूंक जावचें ना म्हूण. कितें तरी हांव तुजो शेजारी न्हय. काल तुवें वांटो विचारलो, तमकी दिल्ली, फिरेरीन वांटो दिता म्हणो गे. ना, बिलकूल दिवचो ना म्हणालो. कितें ना? बिलकूल दिना म्हणालो गे. मम्मा कितें म्हणाली? ती थोड्या सांगतेन राज जावच्या बरें दिसता, आमसर नाका म्हणाली. हा, वंद कुरी हाडला के बित्तो. कितें? काय ना बक्को, खालचें ट्रायल मात्र, आनी की बाकी आसा. हांवें जायते इशारे तयार केल्यात, तुका एक एक दिता. तुज्या तकल्यान कितें बरो सोलता गे. सांगता आयक, ये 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 सांगता. बस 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 पक्को, त्या दीस नाक बोरपिये झगडें कर. तुका जाग्याचो वांटो मेळटा म्हण सर. कितें जाल्यार पप्पा वग्गीच्या पिगाळच्या वरी म्हाका दिसना एकदम हट्टी तो.
के हाँ जाना के हाँ जाना ताचा की सड़हट मका आसा या तुमच्या एक एकर जागेचेर पहिले मका मोन आसले मोजा घरच्या कुशीचो जागो हो हावें जाग्याच्या धनी इंत्रामा कडे उलोवन मोल बांदूनी जाल्ले थवळ तुझ्या बापायन पिरेरीन मोदे येवन जाग्याक सोड मोल दिवन मोज्या आशेक शेळे उदावतले त्या दिसतावन म्हाका तुझ्या बापायचेर आनी या जाग्याचेर हटपटला आ ते जावंक पुरो बन्ना मा तुवें सांगिल्ल्या बरी म्हज्या आवय बापाय कडेन हांवें जगोण न्हू जागो म्हज्या नांवार केल्यार तुका कितें पायदो बेन्ना मा म्हाका कितें फायदो फायदो नासतना बेन्ना कसलेय काम करिना म्हणलें चिंत सांगता आयक फाल्यां तूं तुज्या बिजनसा खातीर तुज्या जाग्याचो वांटो विकतालोय मू ताका हांव बरें मोल बांदता आनी तो जागो मजो जाता सारकें सांगलाय बेन्ना मा कितें जावं म्हाका बिजनस करीजेस आनी ताका मस्त पयशे जायचे ताका परियार जागो आ जागो जागो कोणें काण गेले कितें म्हाका पयशे आयल्यार जाले काल तुवें प्रस्ताप केलाय सदांय तडव करून घरा ये उलय नाका जेवी नाका विसारल्यार जेवणी नाका खाणी नाका म्हाका जागो जाय म्हणू दोन दिसांक एक पावटी गालाटो कर कितले दोन दिसांक एक पावटी तुज्या आवयचें मन मोवाळतलें हळतान तुज्या बापायचें हटी उणें जातलें तुका जाग्याचो वांटो मेळटा म्हणसर तुज्या कार्याचरान रावय नाका हांव तुज्या पाटल्यान रावन तुका इशारे दिते रावता हांवें आज आमच्या पिरगज विगाराक कित्याक घरा पयला म्हणून तुमकां अजाप जालां जावंक पुरो म्हाका थोडे संगती तांच्या लागीं सांगूंक आसात देखून हांवेंच तांकां घरा पयलें आनी त्यो संगती जायतो थेंप म्हज्या मतीन दवरूचें कश्ट आनी आयसो हो दीस देवानच निर्मिला म्हूण हांव पत्येतां कितले दीस म्हूण सोंसचें फादर आजकाल आमच्या पुताच्यो दोशी सड जाल्यात
तो ताच्या स्वंत बुद्धीन करता गी वा कोणाच्या शिकणानी करता गी कळीत ना। वैरा प्रकाश जे कितें हांव आयकता ते सदगी तांकां तूं उलयताय म्हज्या मुखार कित्याक उलयनाय। आवय बापी म्हळ्यार ससार गी हा बेन्नाम कितें हांगा बेन्नामाक हांवें सा पयलां फादर ताज्या मोतींत थोडे दुबाव आसात ते परिहार करया म्हणून। बेन्नामा तुका हांवें आदीं तावन मर्याद दिवन सुलोवचें आनी आतांय तुका हांव मर्याद दिवन सुलयतां तरी पूण म्हजेर तुका कित्याक राग आनी हागे म्हणणो म्हाका कळना। ना बिरे रामा तुजे वयर म्हाका कसले राग आनी हागे तशें कांय ना बा। बेन्नामा हांवें इंत्रामा कडेन जागो काणिल्लो आनी ह्या जाग्या वयर तुका दिश्ट आसली आनी आजून ते तुज्या मोतींत आसा वय मू बेन्नामा। बिरे रामा ताका कारण कितें जावं ताका कारण आसा फादर। मुळांत हो जागो बेन्नामाच्या बापाय सोसो बेन्नामाच्या बापायक त्या काळार कठीण कश्ट आनी आखांत आसल्या कारणान ताणें तसो जागो इंत्रामा आयकलो। त्या दळावो ल्हान भुरगो आतां अनुकूल जाला जावन पुरो ताच्या उपरांत इंत्रामान जागो इकता म्हूण खबर जाताना ह्या जाग्याक पयलें मोल बांदिल्लें बेन्नामानच पूण इंत्रामो बेन्नामाक जागो दिना म्हणलो आनी हांवें ह्या जाग्याक इल्लें चडीत मोल बांदून हो जागो हांवें खाण गेलो आनी ते दळा बेन्नामान म्हजे कडेन विनंती केली हो जागो म्हाका जाय म्हणून। कित्याक म्हळ्यार हो ताच्या घराच्या कुशीचो जागो पूण हांवें म्हज्या गरजे खातीर ताका दिवंक जायना म्हळें आनी ते दळा तो आमच्या लागीं झगड्याक लावलो आनी ते दळा इंत्राम म्हजे ताये आनी ताजे ते इल्ली गडबडी जाल्ली सत आनी तशें बेन्नामाक ह्या जाग्याचेर हट पडलां फादर। फादर जागो म्हणटना आशा आनी आपले चिल्ली साज आसने सायबा सहज जावन तुवें सांगचें सत पूण आमच्या भितर एक मनशा गूण आसा जंय ताका मनशापण म्हणटात त्या मनशापणा भितर कसलीच आशा वा आपलेच रावना। म्हाका बक्षिया फादर तुका बक्षणें हांवें दिवं येता पूण तुका बक्षणें दिवंक जाय पिरेरीन तुमी शेजारी एकामेकाक गरजा कन्नात तुमी पावचे। म्हाका ह्या जाग्या वयर बिलकूल आशा ना हांवें आशेन हो जागो खाण गेल्लो न्ही एका अनिवार्य कारणा खातीर। फादर म्हाका आतां सोडणें 60 वर्सां प्राय जल्मोन 35 वर्सां भितर हांव गटार सजियेल्लो काजार जावन 7 वर्सां जाल्यारय आमकां भुरगीं जावनात। एक दीस सकाळीं मिसावच्या वाटेर देग्याच्या झाडा मोल्यांत भुरगे रोडसो आवाज हांव वचून पळयतां एक 7-8 दिसांचें भुरगें रडतालें। तक्षण हांवें त्या भुरग्याक म्हज्या पासल्यान घेतलें आनी पाटींत घरा जावन आयलो आनी सुशिला कडेन सुशिला देवाळावच्या वाटेर देवान आमकां भुरगें दिलां स्विकार करया गे म्हणटना सुशिलान आपल्या दोळ्यांत दुकां बरोवन जायत म्हळें। आनी तो भुरगो होस प्रकाश आमचो एकलोच पूत। आनी आज न्ही तर फाल्यां
कोण हिंग सांडुल्लो पूत म्हणून म्हज्या गाटाच्या कुटुंबाच्यांक कळटालें म्हणून आनी तशें कळत जाल्यार हाच्या मुखल्या शिकपाक आनी म्हज्या पुताच्या मुखल्या फुडाराक त्रास जाताले म्हण त्या एकाच कारणा खातीर आमी गाट सोडून ह्या जाग्यार येवन रावले हांव. पुता प्रकाश वेन्नामा तुमकां हांवें इतलें सांगयत. आयकलें गे प्रकाश. मनीस खंयच्या कश्ट आकांतांत वळख जाता आनी ताच्या खंयच्या गुंडेक पडटा तें ह्या प्रेरीच्या दृश्टांतांत आमकां सांगता. पूण हेरांक कित्याक आपल्याच घरच्यांक अर्थ जायना. पयली लिसांव घरांत एकामेकां विश्वास आसूंक जाय. हेरांनी फटकिरी गजाली सांगून कान पुंगल्यार ताका कान दिनाय. जर कान दिशात जाल्यार तुमची कुटुंबां पाड जातालीं. थंयच पिदेरीच्या कुटुंबांत घडलां. आनी बेन्नामा गरजा कथन भोसो पयल्लो व्यक्ती तो शेजारी. शेजाऱ्यान आपल्या अनेक शेजाऱ्या सांगता बरेंच चिंतूंक जाय. तें सोडून मोसरान जळचें न्ही. जागो वाट म्हणून संबंद पाड करचो न्ही. ही भुंयभाट आनी ह्या भुंयच्या रस्त्यां सर्व त्या रस्त्यारची रचना. फाल्यां उठून आमी चलते रावतले. पूण जिवंत आसा पर्यंत आमी मोगान रावल्यार हेरांच्या कळजांनी आमार जातले. गावांत एक कुठाम आसा कलाराधन पांगला हांचो नाटक एकलोच पूत हांगासर संपलो. आतां तांचो मुखेल आसा वाल्सटेसा पांगला ह्या पात्रधारेची वळख करून दितलो. हांव आसा वाल्सटेसा ह्या नाटकुळ्याचो घडणार आनी हांवें पात्र केल्लो आसा. आनी नाटकांत म्हजी पोतीण सिसील अनिल्डा नोरोन्ना आनी म्हजो नाटकांत पूत प्रकाश श्रायन लोबो आनी शेजारी बेन्नाम मेलविन डिसोजा. आमचो निर्देशक कला चतुर गणेशराव येल्लूर. पात्रापासो पात्र केल्लो मानेस्त पॅट्रिक डिसोजा. तशेंच संगीत निर्वहण केल्लो जीवन पिरेरा. देव बरें करू वाल्सन. आतां आमी तीर्थदारा जावन पळया. पयल्यान पयले जयल बाब कलाराधन पांगला परबीं तुमकां नाटक भोव बरो जालो. गणेश राव येल्लोरू हांचें दिग्दर्शन आमच्या पयलें पळयलां. ह्या नाटकांत ती तांचें तें चतुरपण उठोवन दिसतालें. पाद्र्या बसो एक थोडे कडेन डायलॉग्स फंबल जाले सोडल्यार बाकीचे सगळ्यांचे डायलॉग्स बरे आयिल्ले. प्रकाशाचें एक्टींग बरें जालां. बेन्नामाचें बरें जालां. मिस्टर पिरेरा आमी जोयल पिरेरा तुजें एक्टींग बरें जालां. आनी आमच्या सिसिलाचें सगळ्यांचें एक्टींग बरें जालां. स्टेज वापरली रीत बरी आसली. संगीत पूरक जावन आसलें पूण थोडे कडेन खंयी संगीत इल्लेशें लॅग जालें गी या खालें म्हण कळनातले थोडे तुमी ते तुमी तयार नातल्यात गी संगीत इल्लें एक्सटेंड करूंक पडलें गी तशें बगलें. सोडल्यार
बाकीचे सगळे संगती बरी हे बरं झाल्यात तुमका बरें मागता देव बरें करूं जयलदा फादर फ्रांसीस घाटा तावन गांवाक एक गांस आनी ह्या गांसी मदें वेगवेगळ्यो गुंड्यो येतस रावल्यो सुरवातेर कांय इल्लेशें धर्मीक अशें चौकट्ट म्हूण चिंताना एका सणे एका नव्या गुंडे संगी पूत येता आनी नव्यान व्यक्तीत घेवन येताना मागीर सगळें एक नव्याच भोवाराक व्हरून पावच्या थंय एक प्रस्तुती हांगासर आसलेली आनी हर एक पात्रान तांचो तांचो पात्र जिखून तो ग्रास्प करून प्रस्तूत करूंक पळयल्लें आसा आनी जराल जावन एक वेगळेंचपण आनी अशें दिसलें आनी गणेशराव ह्या व्यक्तित्वांतावन हाचे निर्देशन व्हडला एक अनभोगी मनीस अशें हांव समजता आनी हांवें आयकल्लें आसा ह्या वेळार थोडे कडेन सायलन्स इज द बेस्ट कॅरेक्टर म्हळ्यार बरी थोडे कडेन एक मौनातेनच थोडे संगती सांगलेल्यो प्रेक्षकाक त्या दिशेन गुमान वडच्या तले थंय थंय घडतात रावलेले थोडे संदर्भांनी तितकेशे एक आर्टिफिशल एक कृतक रीत शेजाऱ्याची प्रत्येक जावन कांय थोड्या संदर्भांनी बेन्नामाची एक सुपटी एक कृतक रुपाचें अशें भोगलेलें आसा आनी एका संदर्भार संगीता संगीत दिताना बेन्नाम त्या संगीताक ताळ जावन एक्शन करता की अशें म्हणल्यार बरी एका संदर्भार भोगलेलें आनी ह्या जाका शांती दवर सांगलां जरा थोड्या संदर्भांनी ताका ह्या जाकाची उतरां हांची एक नियंत्रण सुकलेलें ह्या उतरां सगळीं मतींत आटोवंक सुकलेलें आसा थोड्या पावटी अशें उतरांचेरच केंद्रीय करत उतरां बायपाट दिल्लीं दिवच्याक प्रयत्न करचें तें इल्लेशें प्रिओक्युपेशन तातूंत इल्लें चड व्यस्त आसा तशें भोगलेलें आसा संगीता विशयान जें संगीत गुरून सांगलां संगीत बरें एक क्लासिकल रुपाचें आसलें पूण थोड्या पावटी इल्लेशें चड जालें गी इल्लेशें लांब जालें गी अशें भोगलेलें आसा तो ल्यो ल्हान गजाली सोडल्यार एक जराल जावन एक बरो संदेश दिवच्यात आसलें एक मनीस कशें ताच्या जिणेंत वेगवेगळे संगती आसतात ते कळटाना तो मनीसूच एक दुसरो जाता ताचें व्यक्तित्वच एक नवें एक सुदारल्लें जाता अशें एक दाखोवन जाल्लें एक बरी प्रस्तुती हांगासर घडल्या अभिनंदन तुमकां देव बरें करूं फाद्या डेनीस मंतेर कलाराधन पांगळा बरें प्रयत्न तुमी केला हो एक संप्रदायीक नाटक म्हणयेत पूण निर्देशकाच्या चतुरायेन ताका एक नवीन विन्यास दिवन एका नव्या शैलेन मंचे वयली साल सड जावन ते फाटल्यान येवन एकामेकां दिश्टी दिवन आनी मोनेपण वापरन बरी करून वापरले बरी दिसता ताची नवी शैली ती बरी दिसली पूण सुरवेर सुरवेर गो बायलांचें घरा भितरलें नटन म्हाका तें स्वाभावीक म्हूण दिसोना आत चड वापरतल्यात घरा भितर आमी एकामेकां उलयतना आतांची गरज ना वापरची काली तोंडाचेंत आनी दोळ्यांचेंत पावता तितलेंच वापरलें जाल्यार बारें बरें आसतें पूण थोड्या वेळेस थोड्या संगतींनी आमकां रागान एकामेकां आमी बोट जोगता आनी तेंकां ती गरज आसता पूण सादी गजालेक घरान उलोवन आसतना कोणी घरांनी आमी एकामेकां आत वापरून उलयना तें मात म्हाका तितलें स्वाभावीक म्हूण दिसोना नाही तर तुमचे उतरांची संभाशणांची रीत आनी सगळें बरें जालें शयनाची नटन बरें लागलें शेजाऱ्याचें म्हाका बरें लागलें तुमकां सर बरें मागता देव बरें करूं डेनीस आमचो सयरो वरयणार फादर रॉनी सरावो हांवें संगोंगाचे विशय येदोळस प्रस्ताप कर जाल्यात तरी परत एक दोन विशय सांगूंक हांव खुशी व्हरतां हो एक सांप्रदायीक तशेंच आधुनीक शैलीन ह्या रंगमंचेर हाडिल्लो एक नाटक भोव मोटव्या उद्यांत जायते विशय लागीं हाडल्यात हांव ह्या पंगडाक पांच कलाकारांक दिग्दर्शक आनी संगीत दिल्ल्या की हांव म्हज्या तरफेन शुभाशय पाठयतां बरें मागतां एक दोन विशय येदोळस उल्लेख केल्ले ते परत हांव सांगूंक व्हरतां कांय हो ड्रामा एक आनी तितके वेगान वशी येता तितके निदान गेलो म्हणून बघता कित्याक म्हळ्यार सुरविल्लो तो वांटो आनी उपरांतलोय वांटो तितके फास्ट वशी येता लोकांना आनी एक दोन चार मिनटां उरय ती
आनी एक विषय म्हाका उठोन दिसचो बोगणा सेंटिमेंट्स इमोशन्स मुस्तुवणें दिसलें कित्याक म्हळ्यार आवय बापायक भुरग्या थंय भुरग्याक आवय बापाय थंय शेजाराक शेजारा थंय तितके म्हाका भोगणां तितके उणें म्हूण बघलें तितके आनी तितके चार्ज कर येतालें आनी तितके जोशान वो ड्रामा वेतालो आनी याजक असो पात्र फिरगस विगार असो पात्र आनी ताची उतरां कडे गंभीरायेची सुडाळ स्पश्ट जासली जाल्यार वो ड्रामा आनीकी सर बऱ्यान सोंपतो देखून ही म्हजी थोडीं भोगणां थोडे ऑब्जर्वेशन्स हे म्हज्या तर्फेन हांव जेराल सांगचे जर हो नाटक एक विशिश्ट म्हणून म्हाका बगलो पयल्ले हांवें पळयल्लो वो तरी भोव अपुर्बाय असो म्हूण म्हाका बगलो आनी हे तोंड आमी सांगिल्ले विशय गेल्यार कांय आनी कितें केलां आमकार बरो करयात परत्यान तुमकां समेस्त हांगा अभिनंदन देव बरें करूं फादरांनी हांव एलरॉन रॉड्रिगेसाक वेदीक आपयता ह्या नाटकाचो निर्देशक आसा गणेश राव येल्लोर ताका एक शाल पंगर्न यादिस्तिका दिवन मान करूंक हांव एलरॉन रॉड्रिगेस विनंती करता पंगडा सुमू केले आसा वॉलस्टन डेसा ताका एक सर्टिफिकेट आनी 5,000 रुपयाचे गौरव दान दिवन मान करूं देव बरें करूं एलरॉन आनी सगळ्या कलाकारांनी तांची वेदी सोडून दिवंक विनंती हे सोपान सुनील क्रास्ताचे।